एक गोर कितें तुमचें झाडीच्यान जाल्लें सो आनीक कितें जालां अशें काल पर्यंत 4 घरां आमची डॅमेज जाल्या. सो आयचे कितें अपडेट आमकां कळटली सकाळ पर्यंत कांय येवंक ना. पूण आतां म्हाका दिसता हांव येता आसतना भरपूर वारो सुटला. पावस म्हाका दिसता एक्सेस अरावंड 50-52% एक्सेस जालेलो आसा पावस सरप्लस आसा. सो सगळी जमिनी मोव जालेली आसा, झाडां अप्रूट जाता. सो पळोवया. तुमच्या हातून डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो रिस्पॉन्स कसो आसा? डिझास्टर मॅनेजमेंट तलाटी इन्स्पेक्शन करता. आमी काल तो रेस केल्लो, तलाटी इन्स्पेक्शन करता आनी मागीर ते म्हणजे तांकां कितें मेळपाचें आसा तें मेळपाक भरपूर टायम. कितें जाता प्रॉब्लम, एक सादारण मनीस, गरीब मनीस जो आसता तेच्या जर घराचेर कितें झाड पडलें आनी कितें तेजें त्या टायमार ताका जर लॉस जाता, ते नळे गेल्ले आसता, पत्रे गेल्ले आसता, ते त्या टायमार ताका कितें तरी हेल्प जाय म्हणजे इन्स्टंटली. सो तो इम्पॉर्टंट आयज तेंच्यांनी घातल्या आनी मागीर 1-2 म्हयन्यान तांकां कितें मेळटलें हेजो कांय फायदो जायना. आमी कालूय ते रेस करताले. सो सम फंड शूड बी एलोकेटेड टू डिझास्टर मॅनेजमेंट. की कितें जाली अशी इन्सिडंट जालो जाल्यार बेगींतल्या बेगीन कोण पिडीत आहा ताका कितें तरी गव्हर्मेंटा कडल्यान एक बेनिफीट कितें तरी मेळपाक जाय.